येवकार फ्रेंड्स, गोंयांत निर्ग लागलें की कश्टकरी समाजाची धांवपळ सुरू जाता. शेतां कसोवपाक सुरवात जाता. शेतां बरोबरूच आमचे मोळेकारूय उबे दोंगर कसोवन उत्पन्न घेवन आपल्या आयुश्याचो गाडो चलोवपा खातीर उमेदीन कामां लागता, धडपडटा, राब राब राबता. त्यांच्या आंगार पडपी वत पावस हेच तांकां आनीक बळ दिता. तो मागीर आनी नेटान ते पोट भरपी मायभुंयेंत कश्ट करता. पिढ्यान पिढी ही शेती, माती आनी संस्कृती आज मेरेन कश्टकरी समाजान तिगोवन दवरल्या. दोंगर माथ्यार कश्टकरी समाज घामाच्यो पावळ्यो गळोवन तशेंच आपले सर्वस्वपणां लावन हे दोंगर कसयता. निसर्गाचेर आनी देवाचेर विश्वास दवरून तो जमीन कसयता. मातयेन बियोय किल्लोवन काडटा, रोपयो सांबाळटा, व्हड करता आनी देवा कृपेन पयलेंच फळ लागता तेन्ना देवाक घराणें घालता, गोडशें घालता. ही पिढ्यान पिढी चलत येयला. आयजूय एका कश्टकरी समाजाच्या फॅमिलीन देवाक गोडशें घातलें. गोडशें घालतना तेंच्यांनी मना काळजांतल्यान देवा उलो मारून आपल्या ह्या मोळ्याचें पिकावळीची राखण कर, आमचे घामा कश्टाचे बरें फळ मेळोनी, आमचें घर चलोनी, अशा काळजाक हात घालपी उतरांनी मन भरोन येयलें. दोळ्यान नकळत दुखां पावलीं. देवा, तिंच्या मना सारकेंच जावनी कश्टकरी समाजाक बळ दी. तिंचे कश्टाचें तांकां फळ दी. शेवटा सगळ्यांक एकूच सांगन दिसता की ही शेती, ही माती, ही संस्कृती ही पिढ्यान पिढी चलत येयला आनी होच खरो आमचो वारसो आसा. तो आमी असोच फुडल्या पिळगेक तिगोवन दवरपाक जाय. देव बरें करूं.